प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं यात्रेकारां एकाच जाग्यार रावना, पूण एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर, एका गांवांत तावन दुसऱ्या गांवांत वो एका देशांत तावन दुसऱ्या देशांत वेगवेगळ्या कारणां पासत वेता. आयच्या चवथ्या नोवेनाचो विशय स्थलांतरी भावा भयणीचें खाशेलपण सांबाळून तांचो समुदायीक भरवंसो तिरावया. शुभ वर्तमानान जेजूच एक यात्रेकार वो स्थलांतर जालेलो दिश्टी पडटा. स्वर्गार तावन तो संवसारांत देंवून येता आनी आमकां साश्टीक जिवीत मेळोवन दिवचे खातीर आमचे पासत कुर्सार कश्ट सोसून मरोन पुनर्जिवन जाता. स्थलांतरी भावा भयणीचें खाशेलपण सांबाळूंक आनी तांचो समुदायीक भरवंसो थिरावंक सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन कुर्सार किलायलोल्या जेजू लागीं हे मिसाचे भेटेन मागुया.